थँक्यू जेसस. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्गनिता. हांगासर आशिल्ल्या सर्वां खातीर आमकां हांगासर येवंक तुवें साध्य केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गनिता. पवित्र आत्म्या तुका हांगासर आमी स्वागत म्हणटा. आमच्या मोदेगांत, आमच्या काळजांत, आमच्या मोतींचेर तुजो प्रभाव घालूंक, तुजें सोमीपण आमचें तें आसूं. आमकां आमचे सरी एक आमची बोगणां, आमच्यो कुडी, आमचें काळीज, आमची चिंतना हर एक तुज्या अधीन आमी करता देवा. ह्या वेळाचेर सोम्या आमच्या बापा जेजू पवित्र आत्म्या आमचे सांगाता तुजें प्रेजन्स आमकां बगूंक साद जावन, तुज्या उतरांत आमकां शिकोवंक साद जावंक पवित्र आत्म्या तुवें तो उजवाड घाली जाय. आनी आज तुजो तो पात्र ह्या आमच्या मागण्यांत आनी आमच्या स्टडींत तो विशेश रितीन तुवें दाखोवचे खातीर आमी तुजे लागीं मागता. फाटल्या दिसांनी आमकां भोव एक अपुर्बायेन तुवें चलोवन व्हलाय. प्रत्येक जावन आदल्या त्या बायबल स्टडींत प्रसूतपणाच्या मागण्या विशयांत आमचे कडेन एक वर्त्या तुज्या अभिशेकांत आनी तुज्या प्रकटन हाडून तूं उलयलाय. त्या खातीर तुका अर्गनिता बापा. आनी आयचो वेळ तें मुखारसून व्हरोंक तूंच आमकां सहाय कर. तूंच आमकां उजवाड फांकय आमचेर. आमकां तूं प्रकटन दी म्हूण मागता. आमकां तूं चलय मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके. आज आमी तीच आदले फावटी खंयसर आमी रावयल्लें थंयतान मुखार आमी व्हरून येता. पवित्र आत्मो आज पवित्र आत्म्याच्या त्या एका पात्रा विशयांत मागण्यांत आमी प्रसूतपणाचे मागणे ते प्रेयर दॅट बर्थ्स स्पिरिच्युअल थिंग्स, प्रेयर दॅट बर्थ्स सोल्स इन टू द किंगडम ऑफ गॉड. जें मागणें तें आत्म्यांक प्रसूत जावंक, देवाच्या राजांत आत्म्यांक प्रसूत जावंक साध्य करचें तें मागण्या विशयांत आमी शिकोवन आसतना आज त्या एका स्टडीचो भाग जावन आमी पळोवंक आशेता. पवित्र आत्म्या द्वारी मागण्यांत प्रसूतपण आयचें टायटल हांव दिवंक आशेता ह्या स्टडीक. पवित्र आत्म्या द्वारी मागण्यांत प्रसूतपण. बर्थींग प्रेयर थ्रू द होली स्पिरीट. ओके. सो आज दामून सांगूंक हांव आशेता पवित्र आत्मो नासतना खंयच्याच तें मागणें प्रसूतपणाचें मागणें जावन बदलूंक साध्य जायना. ह्या खंयचेच मागणें तें प्रसूतपणाचें मागणें जाय जाल्यार तातूंत पवित्र आत्मो आसा जायस. पवित्र आत्मो होली स्पिरीट इज द एजंट, बर्थींग एजंट. पवित्र आत्मो नासतना, पवित्र आत्मो थंयसर येनासतना, पवित्र आत्म्याची सकत सावळी आमचे वयर घालनासतना, आमच्या मागण्याचेर घालनासतना, आमच्या मागणें तें ताच्या त्या उज्यान, ताच्या त्या सक्तेन, ताच्या त्या जिवान बरोवन तें खतखत्या उमाळांचें जावंक साध्य जायनातलें त्या वेळार थंयसर प्रसूतपण जावंक साध्य ना म्हणलें आयची आमची स्टडी जावन आसा. तें दामून सांगूंक हांव आशेतां. फाटल्या त्या स्टडींत आमी पळयल्ल्यो थोड्यो संगती सांगून हांव मुखार वेतां. डिटेल्सान आमकां वचोंक जायना. आनी आमी सबार साक्ष्यो पळयल्यो. डच शीट्साच्या त्या इंटरसेशन, त्या मध्यस्थपणाच्या मागण्या विशयांत ताणें बरयल्ल्या बुकाक आदार जावन घेवन ही स्टडी हांव चलोवन आसतना सो आमी पळयलें त्या मागण्या विशयांत. तें प्रसूतपणाचें मागणें म्हणटा आसतना, तें आत्म्यांक बचाव करचें मागणें म्हणटा आसतना, आत्म्यांक प्रसूत जावचें मागणें तें म्हणटा आसतना, चुकोवन गेल्ल्यांक फाटीं हाडचें तें मागणें म्हणटा आसतना आमी एक सबार साक्षी पळयल्यो. ह्या मागण्या मुखांत्र देवान अद्भुत करचें तें आमी पळयलें. आनी एक साक्ष जावन आसा जोनाथन म्हणल्या तरणाट्या विशयांत. 17 वर्सांचो तो आसतना कितें जालें ताच्या जिवितांत म्हणून. डेवीड आनी पॉली सिमचन ह्या एका कपल, ह्या एका गोवानी बायलेन कशें देवा मुखार ती आयली. प्रत्येक जावन ती स्त्री, ती आवय पॉली सिमचन, ती तिच्या इश्टीने सांगता कशें तें मागणें तिणें मुखारसून व्हेलें. आनी आमी पळयलें 4 वर्सांच्या की चड वेळ ती मागण्यांत रावली. ओके. मागण्यांत रावली, झुजली ती मागण्यांत.
पवित्रत्म्याक ताचेर सावळी घालूंक तांणी सबार पोटी मागलें आनी पवित्रत्म्याक अधीन केली. ती रोडोन रावली 4 तावन 6 वरां म्हणसर ती थोडे पोटी त्या मागण्यांत रावली. कित्या खातीर म्हळ्यार वतनचो पूत सोम्याक वळखून समर्पण केल्लो तो देवतान पयस गेलो. संवसारी इश्टांत आमी समजले हांव त्या एका साक्षी मुखांतर कितें देव काम करता आसतना देवान काम केल्ल्यांच्या जिवितांत ती देवाची जावन जल्मल्या उपरांत ती सैतान तांकां पयस व्हरूंक देवतान पयस व्हरूंक तो पेसाडटा म्हूण सांगून. तर देवा थंय नातल्ल्यांची अवस्था कितें तें आमी समजूंक जाय. आनी हांगासर आमी पळयता त्या आवयचें तें कमिटमेंट. असल्यो आवयो आसात गी, आज आसात गी, असल्यो पत्न्यो आसात गी, असले दादले आसात गी, असली भयणी आसात गी भावा खातीर मागची, असल्यो आवयो आसात गी पुता खातीर मागची, असल्यो आवयो आसात गी धुवे खातीर मागची, असल्यो पत्न्यो आसात गी आपल्या घोवा खातीर मागची, असले दादले आसात गी आपल्या स्त्रिये खातीर मागची. ताच्या मोचां भितर तें प्रेयर क्लॉथ्स मागणें करन हात दवरून मागणें केल्ली. तसली ती वस्त्राचे कुडके ते कट्ट करन शिंवोवन दवरन ताच्या खाटये बोवारी हर एक दीस तो नातले तेडा त्या मादक द्रव्यांनी तो ड्रग्स एडिक्शनांत तो आसलो आसतना ताच्या इश्टां सांगता तो घरांत हाडून पयस आसता आसतना ती त्या कुडांत थंयसर रावोन मागणें कर. हर एक संगती पवित्रत्म्याच्या त्या एका सावळेंत धांपूंक प्रयत्न कर. जेजू सोमी म्हणून सांगून ताचे वयर ताणें आपडच्या संगतींचे वयर ताणें न्हिदच्या खाटये वयर ताणें घालच्या त्या वस्त्रां वयर हर एकान ती देवाची ती सावळी पडच्या खातीर पवित्रत्म्याक थंयसर हाडून तांणी तें केल्लें मागणें. तसलें मागणें आज आसा गी. तसल्या मागण्या मुखांतर मात तसलें मोल दिवचें मागणें. हाव सिरियस आर वी इन प्रेयिंग. आमी कितलें तें एक गंभीर जावन आमी घेता कमिटमेंटांत रावता. या एक पोटी मागून आमकां एक बर्डन आयलें म्हणलें बरी आमी दाखयता. ह्या आमकां बर्डन तर ना कोण ना. आज कितलीं जाणां तांच्या पुता खातीर तांच्या धुवे खातीर तांच्या घोवा खातीर तांच्या बायले खातीर तांच्या भावा खातीर तांच्या भयणी खातीर कितलीं जाणां असल्या मागण्यांत रावतात. 4 वर्सांच्या की चड झुजोन आखरेक जैत कोणाचें तांचें जालें. जोनाथन देवा थंय पाटी आयलो. ताणें काजर जावचें चेडूं ताचें थंय सोम्या थंय आयलें. ताचे 2 जण इश्ट ताका पाड सालींत व्हरून गेल्ले तेय सोम्या थंय आयले. कित्याक खंयच्या वरवीं त्या एका मागण्या वरवीं. आज आमी उलोवचें तेंच मागणें. प्रसूत आत्म्यांक प्रसूत जावचें पवित्रत्म्या द्वारी थंयसर स्थापन जाल्लें तें पंथाक पावचें मागणें. सोडिनासतना कळनासतना अर्द्या रावयनासतना एक पोटी मागून न्ही बगार तें जाता वरेक. कितलो तेंप जाल्यार हांव हांगा तावन हालची ना हांव हांगा तावन हालचो ना म्हूण सांगून देवा मुखार रावचें. तसलें देवा मुखार देवा तुका हांव सोडचो ना म्हूण सांगून जाकोबान ते दीस म्हणलें बरी. तसलें तें हटाचें मागणें. हटाचें मागणें म्हळ्यार सुकृतीचें हट न्ही पूण देवाचें काम जाता म्हणसर आय एम कमिटेड टू दीस. हांव हांगासर रावतलो म्हूण सांगून तसलें एक तें दृढपणी रावचें. एफएस घराक बरयल्ल्या पत्रांत आमी तेच विशयांत पळयता. तेच विशयांत पळयता. तें सकड कर्ण तुमी अखेर पर्यंत उबें रावंक शकचें तसलें मागणें. म्हजे खातीर मागणें करा आनी तुमी तें सगळें आयुधां तें आर्मर तें झुजाची मुस्तायकी न्हेसून तुमी रावा थंयसर म्हणून सांगलें. तें तसलें करचें मागणें आज आमचें थंय आसून ह्या सभेंत आसून देव आमकां उलयता, देव आमकां उठयता, देव आमकां सोलोंक करता, देव आमकां प्रदेशांनी थंयसर मागणें करूंक करता, आमकां प्रेयर वॉकाक वचोंक करता. तरी आमी तें तसलें एक पवित्रत्म्या द्वारी तें घेवन आमी वचना जाल्यार पवित्रत्म्याची सकत ताची सावळी आमचेर ना जाल्यार पवित्रत्मा आमच्या भितर तावन काम करना जाल्यार पवित्रत्म्याक आमी अधीन जावन ना जाल्यार पवित्रत्म्याच्या हातांत आमी सोंपूंक ना जाल्यार तर आमच्या रक्त मासा वरवीं आमी करूंक जायना. आमी थोडे फावटी
आमच्या प्रयत्नान आमी करता जावया तशें करचें मागणें पवित्र आत्म्याक समर्पण दिल्लें मागणें आनी त्या मागण्या विशयान आज पवित्र आत्म्याक विशेष एक स्थान दिवचें त्या मागण्या विशयान हांव उलयतां आनी पवित्र आत्म्याचें तें स्थान तें कशें जावचें म्हणल्यार त्या विशयांत आमचें ध्यान आसूंक आमचें मागणें आसूंक समर्पण आसूंक म्हजें तें उत्तेजन जावन आसा ओके सो आमी एलियान त्या पावसा खातीर मागचें तेंय आमी पळयलें आमी कीर्तन फर्स्ट किंग्स रायांचें पयलें पुस्तक 18वो अध्याय 41 ता 45 म्हणसर तें आमी पळयलें कीर्तन 126 5 आनी 6 आमी पळयलें जीं कोण दुखां गळोवन वंपतात गी तीं संतोशाच्या गितां सोवें पेंड्यो बांदून हाडटात म्हणलें तें आमी पळयलें ओके सर आनी आखेर आमी केल्लें तें आमी पळयता त्या थंयच्यान परत हांव आरंभ करूंक आज आशेतां तें जावन आसा आयजाया 66 वर्सेस 7 and 8 ओके थंयसर अशें सांगलां एज सून एज Zion travailed as soon as Zion travailed she brought forth म्हणून आमी पळयता First you have to tell me where you are. Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Okay. प्रस्तुतपणाची दूख सुरू जावचे आदीं तिणें जल्म दिलो एज सून एज शी ट्रवेल शी ब्रॉट फोर्थ चिल्ड्रन ओके इंग्लिशान तशें सांगता एज सून एज शी थँक यू जीसस थँक यू जीसस हालेलुया she brought forth before her pain came she gave birth okay so तें आमी पळयता प्रस्तुतपणाची दूख सुरू जावचे आदीं तिणें जल्म दिलो येवचे आदीं ती एका भुरग्याक प्रस्तूत जाली वाव सो हांवें बडल पळयतना म्हाका तें एक्झॅक्ट तशें तें येवना हांवें कोंकणींत तांकां बरोवन दवरलां येणो म्हणलो शब्द ओके आनी प्रस्तुतपणाची दूख सुरू जावचे आदींच दूख सुरू जावचे आदींच हांगा इंग्लिशान सांगतात दोन ट्रान्सलेशनां आसात एकान सांगता बिफोर शी ट्रॅवल्ड म्हूण सांगून आनी एक कडेन सांगता एज सून एज शी ट्रॅवल्ड ओके सो ते दोनी सारकें म्हणून हांव पात येता आदले फावटी हांवें त्या विशयांत आमच्या बायबल स्टडींत आज हांवें परत ती आयकली त्या वेळार हांवें सांगिल्लें म्हाका उडास आयलो ओके थोडी आसात थोड्यो स्त्रियो आसात ती पात येतात देवाच्या त्या देवान कितें केलां म्हणून सांगून आनी ताचें तें पात येतात देवा तूं अशें करूंक शकताय प्रस्तुतपणाची दूख नासतना म्हाका बाळान जावंक तूं करूंक शकताय आनी टेस्टेमनी हांवें आयकल्ल्या विशयान हांवें सांगलें हांवें पळयलां तांकां आनी तांची टेस्टेमनी आसा सबार आनी तशें सांगिल्लें हांवें आयकलां ओके पूण चडता वांटो हांव चिंता 98% हांवें समजोवचे परवीं ती दूख नासतना प्रस्तूत कोणी जाल्ली ना ओके हांगासर हेंय आसा एक ट्रान्सलेशन सांगता एज सून एज शी ट्रॅवल आत्तां हांवें वाचलें तें न्यू किंग जेम्स वर्शनांत तें सांगता एज सून एज शी ट्रॅवल तिका ती दूख सुरू जाल्ले तक्षण ह्या दुखीन ती आसतना ती प्रसूत जाली ओके हांगा कोंकणींत आदले फावटी बायबल स्टडींत हांवें काडटा आसतना तें आनी एक ट्रान्सलेशनांतलें हांवें सांगिल्लें बिफोर शी ट्रॅवल आनी कोंकणींत तशेंच आसा प्रस्तुतपणाची दूख सुरू जावच्या आदींच तिणें जल्म दिलो आमी दोनीय सांगता घेवया आमी थोड्यांक ती प्रस्तुतपणाची दूख येवन थंयसर प्रस्तूत जातात थोड्यांक ती प्रस्तुतपणाची दूख येनासतनांत प्रस्तूत जातात सो आमी आदले फावटी तें डेफिनेशन ताचे विशयान ट्रॅवला विशयांत ह्या प्रस्तुतपणाच्या विशयांत आमी शिकता आसतना आमी इंटरसेसरी ग्रोनिंग टायप ऑफ प्रेयर
ते मागण्या विशयान शिकता आसतना आमी डच शीट्सान सांगिल्लें आमी आयकल्लें कितें थोड्यांक ते तसलें एक ते तसलें एक आटेविटे तसली एक दूख तसलें एक प्रसूतपणांत एक स्त्री खंयच्या रितीन ती पाशार जाता की तसलेंच संगत आत्मीक रितीन कुडीन थोड्यांक भोगूंक जाता मस्त दूख आसा हांवें एकटी सांगिल्लें म्हाका उडास आसा हांव चिंता कोण तो सेवक लेस्टर समरॉल आनी एका सेवका विशयांत हांवें उदाहरण दिल्लें म्हाका उडास आसा पयलें एकटें शिकता आसतना तांकां मस्त तसली एक दूख थोडेशे घंटे ते जाल्या उपरांत मागीर थंयसर एक रिवायवल येयलें म्हण सांग ओके सो तशें आसून तर आज आमी तसल्या दुखींतल्यान पाशार जावन तसलो सॅक्रिफायस करच्याक कितले जाण आमी तयार आसा भावार्थान आमी करूंक तयार आसा तशें जावचें खातीर सो हांगासर आत्तां आमी मागलें आत्तां आमी पळयलें प्रसूतपणाची दूख सुरू जावच्या आदीं तिणें जल्म दिलो येणें येवच्या आदीं ती एका भुरग्याक प्रसूत जाली असली खबर 7वें वचन असली खबर कोणें आयकल्या असलें घटन कोणें देखलां एकाच दिसा भितर एक देश जल्म येवंक शकता एक राष्ट्र रोखडेंच उत्पन्न जावंक शकता क्वेश्चन तरी सियोनान प्रसूतपणाची दूख सुरू जातच आपल्या भुरग्यांक जल्म दिलो हांगा सेकंड आनी तूं सांगता प्रसूतपणाची दूख आरंभ जातच तिणें ओके हांवें 8वें वचन वाचलें ओके सो 7वें वचनान सांगता बिफोर तें सुरू जावच्या आदींच पूण हांगा 8वें वचनान सांगता तें जात तक्षण तिणें केलें सो एज सून एज जायन ट्रॅवल्ड तर जायन म्हणून आमी सांगता आसतना आदल्या बायबल स्टडीन ती हांवें तसो उल्लेख केलो आमकां सभेंत आराधन करता आसतना चड आनी चड ह्या विशयांत आमी जायन आमी सियोन म्हणून आमकां चड आनी चड कळीत करता एज सून एज जायन ट्रॅवल शी ब्रॉट फोर्थ ए सन केदळा जायन ताची सभा आमी ते प्रसूतपणाची दूख भोगतावंगी ह्या प्रसूतपणाच्या त्या मागण्यांत वेतावंगी तक्षण देव थंयसर आत्मीक संगती तो हाडटा ह्या आत्मीक भुरग्यांक तो दिता तर आमकां जायजें जाल्यार तर आमचें फस्ट संगत जावन आसा ती मागण्याच्या त्या जाग्याचेर आमी आसचें तें आमी केल्या खरीत आमी पळोवंक शकचीं ना तसल्या मागण्याक देवान आमकां आपणावचें पॉली आनी तिच्या इश्टिण्यांचें तें एक मागणें आमी जोनाथना खातीर तांणी केल्लें तसल्या एका कमिटमेंटाच्या मागण्यांत वेचची तसली आज आवयो दादले स्त्रियो भाव आनी भयणी आमकां जाय सभेंत जाय हांगासर आसाव आमी सबार जाण आसाव हांगासर ह्या आमच्या बायबल स्टडींत आसाव आज हांगासर सबारांचीं भुरगीं सोम्या थंय येवनात सबारांची मस्त जाणां दिसतात म्हाका अशें म्हणटा आसतना तसलें मोल बांदूंक आमी तयार आसावंगी तसलें बर्डन घेवन आमी सोम्या मुखार येतावंगी सोम्या तुका हांव सोडचो ना तुवें करता म्हणसर तुवें हाडटा म्हणसर तसलें एक मागणें देव आमकां साध्य करून सो पवित्र मुखार सो तशें आमी मुखार येता आसतना मागणें नासतना प्रसूतपणाचें मागणें नासतना एज सून एज जायन ट्रॅवल्ड प्रसूतपणाची दूख सुरू जावच्या आदीं तिणें जल्म दिलो ओके 7 वर्स 8 चड हांव दवरता सो दोनी आमकां गरज आसा ऑलरेडी सांगिल्ले प्रमाणे थोडे फावटी भावार्थान थोडे फावटी आमी सोम्याच्या त्या कुरपे वरवीं आमी तसले एका दुखींतल्यान पाशार जावच्या पयलें आमी आत्मे बचाव जावचें पळोवंक पुरो पूण थोडे फावटी तसलें लांब आवदेचें थोड्यांक आमी पळयता प्रसूतपणाच्या त्या येणो आयल्या उपरांत सबार वेळ तांणी कश्टांचें आमी पळयता थोड्यांक तें प्रसूत जायनात म्हणलें आमी पळयता मस्त वेळा उपरांत ती दूख सोसून आख्रेक सोसूंक जायनासतना त्या वेळाचेर प्रसूत जावचें आमी पळयता थोड्यांक एका अर्द्या वरा भितर एका घंट्या भितर 2 घंट्यां भितर ती प्रसूत जावची आमी पळयता थोड्यांक 24 आवर्साच्या की चड 24 घंटेच्या की चड आसलें आमी पळयता आमी आदल्या बायबल स्टडीन ती आनी एक टेस्टमनी पळयली आमी
डच शीट्साची ताच्या आंटी खातीर 9 वर्सांच्या प्रायाचेर 10 वर्सांच्या प्रायाचेर तो आसता आसतना आमी उडासा काडयेत ताका देवान ताचें तें एक व्हडलें बर्डन हाडलें आनी तो मस्त एक दुकां गळोवन बोबो घालून सोम्या कडेन मागा लागलो. तो सांगता ताका सकड उडास ना, उरिल्ल्यांक थोड्यांक जाता तशें जाता ताका जाल्लें मागीर ताका उडास ना, पूण रोडुल्लो ताका उडास आसा. व्हडलें एक वजन ताचे वयर आसलें बरी ताका उडास आसा. पूण उपरांत त्याच हप्त्यांत ती ताची आंटी येता आनी ती सल्वासांव जोडून घेता म्हणलें आमी पळयलें. सो हांगासर तेंच आमी पळयता हें प्रमुख एक वचन जावन आसा. कितें जावन आसा तर सियोनान प्रस्तुतपणाची दूख सुरू जातच आपल्या भुरग्यांक जल्म दिलो. तें आमकां सभेक तें एक प्रॉफेटीक उतार म्हणून आमी समजूंक जाय. आमकां केदाळा तसली एक दूख येता. आमकां तुका आनी म्हाका म्हज्या भुरग्यां खातीर, म्हज्या स्त्रिये खातीर, म्हज्या दादल्या खातीर केदाळा तसली एक दूख येता. तो वळ मात्र हांव प्रसूत जावंक शकता. हांव प्रसूत जावंक शकता म्हळ्यार पवित्र आज तें आमी पळोवंक येता इल्ल्या वेळार. हांव प्रसूत जावंक शकता न्ही, आय एम करेक्टींग माय लँग्वेज, सारकें करता हांव तें कितें चूक थोड्या फावटी आमी सांगतना. हांवें प्रसूत जावचें न्ही, म्हजें तें मागणें प्रसूत जावचें मागणें हांव करतां. पूण प्रसूत करचें जावन आसा सोम्यान. ओके, सभेत हांव प्रसूत करचें एजंट तो जावन आसा. तो आयल्या करीत, ताणें काम केल्या करीत, हांव खंयच्या खातीर हांव मागतां की तांतूंत ताचो जीव फुंकल्या करीत, ताची सावळी घाल्या करीत, ताणें आपोडल्या करीत, ताणें थंयसर काम केल्या करीत खंयचेंच प्रसूत जावंक सभेक जायना, म्हाका जायना, तुका जायना. म्हज्या मेटांनी देखून आमी प्रेयर वॉकाक येतना आमी मागणें करचें. सोम्या हांव वेता आसतना म्हजेर तुजी सावळी घाल, म्हाका तूं बोर, म्हज्या दोळ्यांनी तूं राव, म्हज्या मागण्यार तूं राव, म्हज्या मेटांचेर तूं राव, मेटांच्या आच्छेंचेर तूं राव. कित्याक म्हाका कांय करूंक जायना, हांव खाली हातेर मात तुजें, तुका अधीन जावचें. हांव वेता आसतना तुवें काम करी जाय. देखून आज म्हजें मागणें जावन आसा पवित्र आत्म्या, कितें तूं करी जाय तें तुज्या हातांत हांव सोडटां, तुवें करी जाय, म्हजें थंय करी जाय, आमच्या सगळ्यां थंय करी जाय, सभेंत हांव करी जाय. सो आज आमी समजूंक जाय जे देव मागणें आयकता, पूण सबार फावटी झुजोंक आसात. झुजोंक कोण तयार आसात की तांच्या पुता खातीर, धुवे खातीर, तांच्या घोवा खातीर, तांच्या बायले खातीर, तांच्या भावा खातीर, भयणी खातीर. रायांच्या पुस्तकांत, पयल्या पुस्तकांत आमी 18व्या अध्यायांत 41 ते 45 आमी पळयलें. 41 आमी पळयलें कितें ताणें तो एक आवाज ताणें आयकलो, पावसाचो व्हड आवाज ताणें आयकलो. आनी 45व्या वचनांत ताणें आयकल्लो आवाज तो नीज जालो. पयसतावन ताणें आयकलो ताच्या काळजा भितर, या ताच्या नीज कानांनी ताणें आयकलो जावया. कित्याक देव आमकां आयकूंक करता. ताणें आयकलो जावया आनी तो नीज जालो. 45व्या वचनांत केदाळा तो त्या अप्रसूतपणाचें तें एक पोजिशन घेवन तें एक आमी समजलें आदल्या स्टडींत ताणें एक तें प्रसूत जावचें तें तांच्या कल्चरांत, तांच्या त्या संस्कृतींत, त्या वेळाच्या त्या बायल मनशांनी, सडावत बायल मनशांनी त्या एका पोजिशनाचेर प्रसूत जावचें तशें तो थंय आपल्या जांगे मोदें आपली तकली घालून तो मागणें करचें आमी पळयता. आनी त्या दाळा तें 7वें फावटी ताणें मागणें करता आसतना थंयसर तें मोड उठचें आमी पळयता. थंयसर आरंभ जाता. तशेंच आमी तसलें एक मोल बांदूंक आमी तयार आसा. आमच्या एरियांत आमी चलता आसतना आमच्या एरियांक तसलें एक प्रसूत जावच्याक देवाच्या आत्म्या मुखांत, देवाची आत्म्याची सावळी थंयसर पडोवन जावचे खातीर कितलें बर्डन तुका आनी म्हाका आसा प्रेयर वॉक करता आसतना आमच्या एरियांत. कोण आसा मागणें करचो, कोण आसा मागणें करचें. आज सकाळीं आमचें मागणें जालें. आज आमच्या दड्डलकाड एरियांत 3 स्त्रियो आनी एकलो दादलो आमी मागण्याक गेल्या. उरिल्ल्यांक कितलें बर्डन आसा म्हाका गुर्तू ना.
हेरे कडेन चड जाण आसूंक पुरो पूण कितले जाणांक नीज बर्डन आसा म्हाका गुर्तू ना तुका आनी देवाक गुर्त आसा तें चड आनी चड घेवच्याक आमी मागया ट्रवेल थंयसर ट्रवेल तें जायजें तें बोगाजें आमकां भितर आमकां दुकां येतात जाल्यार ती देव हाडून दी आमकां दूख आसा जाल्यार तें हाडून दी आमकां वसोंक कश्ट जातात जाल्यार तें जावं दी थंयसर आमी वेतना तसली दूख आमचे भितर येशें आमचें मागणें चड आनी चड जावं दी आज एक हांव चिंता 4 या 5 शब्द म्हाका पळोवंक जाय तेंतान हांव मुखार वेता आज कंप्लीट करूंक जायना म्हूण म्हाका गुर्त आसा ओके सो आज ह्या पवित्रत्म नासतना म्हणल्यार आमी पळयलें जेनेसीस आमी पयल्या त्या उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत पयलें वचन आमी थंयसर वाचचें आमी ओके सो थंयसर सूख आसा थंयसर देखून हांव 1 and 2 ओके पयलें आनी दुसरें अरंबाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें ओके ऍपान तशें आसा पूण आमच्या कोंकणी तर्जुमो केल्ल्यांत थंयसर सकयल फूट नोट आसा ओके दॅट इज अ गूड थिंग सो तें हांव वाचूंक आशेतां दैवीक वारें वा बळिश्ट वारें देवाचो आत्मो उदका वयल्यान हेवशीं तेवशीं भोंवतालो हो तर्जुमय दिव्यता ओके इट्स सो आय गीव द क्रेडीट टू तांकां तशें बरें येयल्ल्या खातीर तें बरोवंक नातलें जाल्यार तातूंत तें सूख अर्थ जातो आसलो थंय कसलें तें दैवीक वारें म्हूण थंयसर बरयलां ओके वयर बरयलां ओके दैवीक वारें म्हणटा आसतना पवित्र आत्म्याक रेफरन्स आसलें जावयात पूण करेक्ट ट्रान्सलेशन जावन आसा देवाचो आत्मो उदका वयल्यान भोंवून आसलो हेवशीं तेवशीं भोंवतालो इंग्लिशांत तशेंच बरयलां कितें म्हणटा तें द होली स्पिरीट हावर्ड ओवर द वॉटर्स म्हूण सांगता थंयसर तो थंयसर भोंवून आसलो ओके हावर्ड ओवर म्हणटा आसतना थंयसर ट्रान्सलेशन भोंवून आसलो कन्नडान सांगता चालीसुत्तिद्दनो म्हूण सांगून हावर्ड ओवर म्हूण सांगल्यार नीज अर्थ कितें म्हळ्यार ताचे वयर सावळी घाल्लो आतां ताचे वयर धांकाण घाल्लो ताचे वयरच तो पडून आसलो म्हणलें बरें ओके सो तो थंयसर आसुल्लो थंयसर पवित्रत्मो आसुल्लो थंयसर पवित्रत्मो ताचे वयर भोंवतालो तो ओके आमकां सगळ्यांक गोत आसा फस्ट वर्सान देवान फस्ट आनी सेकंड वर्साच्या मोदेगात थंयसर मस्त घडलां म्हणलें आमकां कळीत नातल्या खातीर हांव सांगूंक आशेतां हांगासर थंयसर ताच्या मोदें देवान रचता आसतना देव असलें निराकार आकार नातल्लें क्रम नातल्लें आनी काळोखाच्या अंधकाराच्या तसलें देव खंडीत रचिना देवान रचतना ताणें बरें रचल्लें तें पूण केदाळा लुसिफर देवाच्या विरोध थंयसर उपराटलो गी तेदाळा ताका ताणें काडून उडयलो म्हणून सांगता तो धरणीक शेवटलो म्हूण आमी वाचता ओके इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी थंयसर वचना ह्या वेळाचेर इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत आसा एजेकियलाच्या ग्रंथांत आसा थंयसर तें सांगता आनी जेजू तेच कोट करून लुकाच्या 10व्या अध्यायांत तो सांगता आमी रिसंटली आयकलें आमी पळयलो सैतानाक थंयच्यान शेवटोन सो म्हूण सांगून तो काडून उडयल्लो म्हूण सांगून तशें जाता आसतना तें पृथ्वी आसली आनी सक्कड तें निराकार जालें थंयसर इट बिकेम वॉयड म्हूण आमी समजता ओके सो तसल्या एका वेळाचेर पवित्रत्म सोडून वचना पवित्रत्म थंयसर भोंवून आसा थंयसर तो मोगान थंयसर आसा तें सारकें करचे खातीर तो देवाच्या बापाचें तें एक उतार थंयसर येवच्या खातीर लेट देर बी लायट म्हूण सांगूंक उतार येवच्या खातीर तो राखून आसा ओके सो त्या शब्दाचे थंयसर आसलें तें 2 शब्द थंयसर उपयोग केल्यात वॉयड कितें सांगता सगळी पृथ्वी
पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली रिती म्हणच्याक थंयसर इंग्लिशांत वॉयड म्हूण सांगता इंग्लिशांत आनी त्या शब्दाक हेब्रो भाशेंत ताका तोहू म्हूण सांगून थंयसर तो शब्द उपयोग केला आनी ताचें इंग्लिशान स्पेलिंग सांगचें जाल्यार TOHUW तोहू वॉयड फॉर्मलेस डेसोलेट इंग्लिशांत तसो अर्थ सांगेत ओके ही स्टडी जाल्ले वरवीं ते स्टडी एक समजोवचे खातीर हें सांगते आसा हांव ओके आनी दुसऱ्या त्या वचनांत कितें आमी पळयलें पवित्र आत्मो थंयसर उदकाचेर तो भोंवून आसलो म्हूण सांगून ओके तो शब्द यूज केल्लो ब्रुडींग ओवर ऑर हावरींग ओवर म्हूण सांगून ओके ताचो अर्थ कितें ब्रुडींग म्हणलो शब्द तें ब्रीड करच्या खातीर इंग्लिशांत तें सांगता त्या मूळ शब्द तसले जावन आसात ब्रुडींग ओवर म्हूण सांगता आसतना एक ऑफस्प्रींग एक संतान आसा करचे खातीर ताचे वयर थंयसर आसले त्या अर्थान तें उपयोग केल्लें आसा ओके हॅन्स ब्रूड म्हणटात कुंकडाच्या पिलांक तशें म्हणटात ब्रूड ऑफ वायपर्स म्हणटात म्हळ्यार जेजून ताका म्हळ्यार आग्याच्या पिलांनो म्हूण सांगून ब्रूड ऑफ वायपर्स ओके ब्रुडींग ओवर म्हळ्यार थंयसर संतान उत्पन्न करच्या त्या खातीर ताचे वयर आसा म्हणलो तोय अर्थ थंयसर जाता प्रोड्यूस करूंक लायफ प्रोड्यूस करूंक जीव हाडूंक ह्या थंयसर एक पिलां हाडूंक ह्या सृश्टी करूंक एक संतान हाडूंक थंयसर आसा म्हणल्यार त्या एका रितीनी अर्थ जाता कितें थंयसर जीव नातुल्लो की थंयसर जीव आसा करूंक म्हणलो तोय अर्थ जाता सो ताचो तो हेब्रो भाशेंत तो थंयसर उपयोग केल्लो उत्पत्ती ग्रंथांत त्या 1 and 2 तांतू 2 वर्सांत ते दोनी शब्द ते जावन आसात एक तोहू TOHUW आनी एक राकाफ ओके RACHAPH ओके RACHAPH राकाफ म्हूण सांगून असो अर्थ थंयसर सावळी घालची या ताचेर भोंवून आसचें ताणें वेंगून धरचें या सांबाळून धरचें तो अर्थ जाता तुवें म्हजे भोंवतणी तुवें वेडो घालाय म्हणल्यार त्या एका रितीन थंयसर ताचो अर्थ जावन आसा ओके सो कीर्तन 90 आनी वर्स 2 आमी पळयलें कीर्तन Psalm 90 वर्स 2 आनी ताचे उपरांत आज कितें आमी ते टायटल दवरलां ताका आमी पाटी येवचें जावन आसा ओके कीर्तन 90 Psalm 90 वर्स 2 पर्वत जल्मा येवचे आदीं पृथ्वी आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं ससना पर्यंत तूं देव हांगासर कितें सांगता तें जल्मा येवचे आदीं उत्पन्न जावचे आदीं तस अर्थ हांगासर आमी पळयता ओके तस अर्थ आमी हांगासर पळयता ओके तें पूण हांगासर आनी 2 शब्द उपयोग केल्यात तसलेच अर्थ येवचे आनी ते जावन आसात एक CHUWL ओके चूल CHUWL तोय हेब्रो शब्द जावन आसा आनी एक यालाद YALAD यालाड आनी ह्या शब्दांचो अर्थ हाका कनेक्टेड पयलें सांगल्या कनेक्टेड पूण तांचो अर्थ असो आसा एक चूल म्हणटा आसतना ताचो मूळ शब्दाक तें कितें तें प्रस्तूत जावच्या त्या संगतीक ओके वयर आमी सांगलें ब्रुडींग ओवर हावरींग ओवर वेंगून धरन ताका सांबाळून धरन ताका धरन रावचें या ताचे वयर सावळी घालची मरये विशयांत आमी लुकाच्या सुवार्तेंत पयल्या अध्यायांत 35व्या वचनांत हांव चिंतता थंयसर मोरयेन सवाल करचें आमी पळयता आदल्या बायबल स्टडींत हांवें कोट केल्लें तें पूण हांगासर ह्या स्टडींत तें येता म्हणलें म्हाका कळीत नासलें पूण थंयसर सांगता ती तूं एका चरक्या भुरग्याक जल्म दितली आंजबोड व मोरयेक सांगता
आनी तवळ ती म्हणटा हें कशें जावचें हांव येदोळी आंकबार हांव दादल्या संगी म्हाका संपर्क ना म्हण ती सांगता आनी त्या दाळा आंज बडो तिका सांगता यू द पावर ऑफ द मोस्ट हाय वील ओवरशॅडो यू तुजे वयर त्या महोन्नताची ती सावळी तुजेर महोन्नताची सकत तुजेर येतली सावळी तुजेर पडटली आनी तुज्या गर्भांत तें तूं कितें तूं कितें गर्भी संभोवताय की तूं तें जावन आसा पवित्र देवातावन जावचें जाल्ल्यान ताका जेजू म्हूण तुवें नांव दिवचें इमॅन्युएल म्हूण आनी एक कडेन सांगता असलें पुरा सकट थंयसर आसा आनी तें तस अर्थ येवचें तें एक उतार जावन आसा ओके सो ब्रुडींग ओवर सो चूल म्हणटा आसतना थंयसर प्रसूतपणाची दूख येणो येवच्यो आमी पळयता ओके आयजाया 66 वर्स 8 आमी परतून वेता हांव थंयसर त्या दाळा तसो अर्थ हांव सांगता चूल हांगासर हे शब्द हांगा दोनी 90 वर्स 2 तूं सांगचें तें पर्वत जल्मा येवच्या आदीं पृथ्वी आनी संवसार उत्पन्न जावच्या आदीं सस्नतावन सस्नाक पर्यंत तूं देव हांगासर 2 शब्द उपयोग केल्यात एक जावन आसा यालाड आनी एक चूल आनी तें ब्रिंग फोर्थ ह्या जल्मोच्या विशांत आनी एक उत्पन्न जावच्या विशांत तें जावन आसा सो ते शब्द सांगता घालून आयजाया 66 वर्स 8 आमी परत फाटी येता ओके आयजाया 66 वर्स 8 थंयसर आमी हें अशें पळयता सियोनान प्रसूतपणाची दूख सुरू जातस आपल्या भुरग्यांक जल्म दिलो हांगासर फस्ट तें शब्द आसा प्रसूतपणाची दूख आनी थंयसर तो शब्द उपयोग केला चूल CHUWL ओके आत्तां हांवें 2 शब्द सांगले एक यालाद आनी एक चूल म्हूण सांगून तो दोनी शब्द ते उत्पन्न जावच्या विशांत आनी जल्म दिवच्या विशांत जावन आसात हांगासर आयजाया 66 वर्स 8 थंयसर चूल म्हूण सांगता आसतना इंग्लिशांत ते ट्रावेल म्हूण ते तर्जुमो केला आनी ती जावन आसा प्रसूतपणाची दूख एज सून एज जायन ट्रावेल त्या दाळा तिका प्रसूतपणाची दूख आयली की प्रसूतपणाची दूख सुरू जाली की आपल्या भुरग्यांक जल्म दिलो थंयसर यालाद ब्रिंग फोर्थ शी ब्रॉट फोर्थ हर आपल्या भुरग्यांक जल्म दिलो ब्रॉट फोर्थ थंयसर यालाद जावन आसा सो हे शब्द घेवन आमी मुखार येता आसतना कितें आमी समजूंक जाय पवित्र आत्मो नासता आसतना हें एक जावचें साध्य ना ताणें तें करिचें कित्याक जीव दिवचो ताणें जावन आसा आत्मीक संगत्यो खंयच्योय त्यो प्रसूत जावच्यो जाल्यार पवित्र आत्मो नासतना तें जावंक साध्य जायना ओके असले सबार संगती आमी जेजूच्या जिवितांत ती पळयता आपोस्तलांच्या जिवितांत पळयता तें सकट आमी पळयता जुवांच्या वांजेलांत लाजरसाक जेजून जिवंत करच्या पयलें आमी पळयता तो मस्त कळवळ्यांनी तो आसुल्लो म्हणलें आमी पळयता वर्स 33 आमी पळोवचें जाल्यार कितें म्हणटा जीजस वॉज डीपली मूड इन द स्पिरीट म्हणून थंयसर सांगता तो मस्त कळवळ्यांनी आतां 9व्या वचनांत चॅप्टर 11 आमी पळयता जीजस डीपली मूड इन द स्पिरीट म्हणून सांगता 30, 33, 35, 38 आनी थंयसर आमी पळयता चॅप्टर 11 वर्स 33 जॉन चॅप्टर जॉन ती आनी तिचे सांगात आयिल्ले जुदेव रडतात तें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो ओके आनी उपरांत आमी पळयता 35 आमी पळयता जेजू रडलो
38 आमी पळयता जेजू परत्यान कळवळ आनी बरोवन फणासरशी आयलो. ओके 41 to 43 आमी पळोवचें जाल्यार जेजून थंयसर येवन थंयसर रावन बापा कडेन मागणें केलें आनी उपरांत लाजराक तो उठयता. तो बोब घालून सांगता लाजरस भायर ये. आनी तशें जाता आसतना एक जेजू खंयच्या त्या आटे विट्यांनी आसलो आत्मीक रितीन तो एक एक तसले एका स्थितेंत तो पाशार जालो म्हणलें आमी समजता. ओके ट्रावल म्हणटा आसतना ह्या आत्मीक एक संगत प्रसूत जावच्या त्या वेळार असले एका स्थितेंत जेजू पाशार जालो आनी लाजराक ताणें त्या आत्मीक संगतींत तो पाशार जावन आत्मीक रितीन तो थंयसर प्रसूत जाल्ले बरी म्हणले बरी ताणें लाजरसाक भायर हाडलो. सो देर वॉज समथींग दॅट ही वॉज एक्सपिरियन्सींग. ओके तें उदाहरणां आमी पळोवचें जाल्यार आनी एक उदाहरण आमी पळयता गेत्सेमनी तोटांत जेजू थंयसर त्या मागण्यांत रावता आसतना आमी पळयता तो सांगता शिसा लागीं सांगता. ओके शिसा लागीं तो म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत 26व्या अध्यायांत 36 to 39 वचनांनी आमी पळयता 36 मातेवाचो वांजेल 26 36 to 39 म्हणसर आमी वाचचें जाल्यार थंयसर आमकां अशें वाचूंक आमकां मेळटा. 37व्या वचनांत तो सांगता तो मुखार गेलो दुखेस्त आनी कंतिश्टसो जालो आनी तांकां तो सांगा लागलो म्हजें काळीज दुखांनी भरलां आनी हांव मरता अशें म्हाका भोगता. तुमी हांगाच रावा आनी म्हजे सांगाता जागृत करा. मागीर आमी मुखार वाचता आनी तिके फुडें वचून तो धरणीर सरपडलो आनी मागणें करूंक लागलो म्हज्या बापा साद जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सोडून दीत. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्ही बगार तुका जाय तशें जावं. ओके हें परत ताणें तशें करचें आमी पळयता. लुकाच्या वांजेलांत आमी पळयता ताचे ते घामा सांगता ताचे रगात सयत भायर येवन रक्ताचे थेंबे पुरी थंयसर पडले म्हण सांगून. ओके आमी पळयता तर कसले एका आटे वेट्यांनी तो आसलो म्हणलें आमी समजता. ओके सो एक वचन म्हाका पळोवंक जाय आनी तें जावन आसा आयजाया 53 हांव चिंता 10 म्हण चिंता त्या वचनाक आमी थंयसरी आमी या. सो कितें आमी पळयता एक व्हड आटे वेट्यांनी जेजू आसलो त्या प्रसूतपणाच्या त्या एका दुखींत तो पाशार जावन आसलो खंयच्या खातीर ते आत्मे बचाव जावचे खातीर सल्वासांव येवच्या खातीर लोकांक ते सक्कड तो बगून आसलो. ओके देवाचो पूत त्या जेत्सेमनी तोटांत थंयसर तो रगत घामयता आसतना तो बापा वळवळ्यांनी तो आसता आसतना तो सांगता दुखेस्त आनी कंतिश्ट जावन आसतना हांव मरता पर्यंत मरचे बरी म्हाका भोगता तसले एका आटे वेट्यांनी हांव आसा म्हजे सांगता रावण तुमी मागणें करा म्हणटा आसतना तो एका कसल्या संगतींनी तो पाशार जालो म्हणलें आमी तें चिंतून पळयल्यार आमकां समजता. आयजाया 53 तो थंयसर इजायास प्रवादी जेजू विशयान सांगता आसतना थंयसर कितें जालें तो कसो विद्रूप जालो ताचेर कितें पुरा ताका घडलें म्हणून सांगता आसतना फस्ट इंग्लिशान हांव वाचता. Isaiah 53 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
येस ओके 11वें वचन तें थंयसर सांगता ही शॅल सी द ट्रवेल ऑफ हीज सोल ही शॅल सी द लेबर ऑफ हीज सोल अँड बी सॅटिस्फायड थंयसर हे व्हडले सोंसल्या उपरांत ओके हांगासर इंग्लिशान कोंकणींत ट्रान्सलेशन सारकें येवना ताचे ते व्हडले ताचे ते प्रस्तुतपणाची ते दूख ओके जेजूक म्हणटा आसतना दादल्या मनशाक जाल्ले वरवीं थंयसर ते एग्जॅक्ट थंयसर येना पूण इंग्लिशान तें बरयता आसतना ते सांगता ही शॅल सी द ट्रवेल ऑफ हीज सोल ही शॅल सी द लेबर ऑफ हीज सोल आनी ते व्हडले ते प्रस्तुतपणाची दूख ती पळोवन कितें सांगता ही अँड बी सॅटिस्फायड कोण सर्गीचो बाप देव ताचे ते व्हडले पळोवन तो दादोशी जातलो ताच्या नितीक थंयसर फारीकपण मेळ्ळें म्हणून तो समजतलो ओके तो अर्थ जावन आसा ताचे व्हडले तो पळोवन तो अँड बी सॅटिस्फायड ओके इंग्लिशांत कोंकणींत तें सारकें येवना ही शॅल सी द ट्रवेल ऑफ हीज सोल अँड बी सॅटिस्फायड तो दादोशी जातलो तो संतुश्ट जातलो ओके हांगासर घुसपट जाल्या तिशीनिशीन जाल्यार ते व्हडले पळोवन तो संतुश्ट जातलो तो दादोशी जातलो ताच्या फारीकपण ताका मेळ्ळें म्हणून ताका कितें ताच्या नितीक सारकें ताणें ताच्या नितीक सारकें ताका फारीकपण मेळ्ळें म्हणून तो संतुश्ट जातलो कोण सर्गीचो बाप मुनसुबदार नितीवंत देव तो संतुश्ट जातलो म्हणून थंयसर आमी समजता येट इट प्लीज 10व्या वचनांत सांगता येट इट प्लीज द लॉर्ड टू ब्रुईस हिम कस्त दगदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततेक पळोवंक ताका फावो जातलें म्हण ओके ही शॅल सी हीज सीड वेन यू मेक हीज सोल एन ऑफरींग फॉर सीन ताचें तें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवन तो भेटयत जाल्यार आपले संततेक पळोवंक ताका फावो जातलें सो जेजू थंयसर कितें करनासलो तें खंयच्या संगतींत पाशार जावनासलो ते एक आटे बिटे ते प्रस्तुतपणाचे आटे बिटे ते जावन आसात म्हणटा देवाचो सेवक हांगासर डच शीट्स त्या विशयांत तो थंयसर बरोवन सांगता ओके सो तर ह्या संगती मुखांतर आमी कितें सांगता समजता एक पवित्रत्मो थंयसर ती रसन थंयसर करता आसतना एज ही डीड एट क्रिएशन पूण आमचे मुखांतर तो आमच्या मध्यस्थपणाच्या त्या एका प्रस्तुतपणाच्या मागण्या मुखांतर तो परत नवें रसन क्रिस्तांतय नवें रसन तो करूंक शकता इफ एनी वन इज इन क्रायस्ट जीसस ही इज ए न्यू क्रिएशन ओके पयलें तें आरंभार एक रसन ताणें करता आसतना पवित्रत्म थंयसर आसलो तेन्ना आमी हांगासरी कितें पळयता तें पवित्रत्म्या मुखांतर खंयसर ते एक जिवनांतली स्थिती आसा गी खंयसर ते आकारणांतली स्थिती आसा गी सो पवित्रत्म कितें करता तसलेंच एक सकत आमच्या मागण्या मुखांतर तो रिलीज करूंक आशेता आमच्या जिवनांतल्या निराकार आसल्या ह्या थंयसर एक देसवाट जावन आसल्या सर सिच्युएशनांनी सर सन्निवेशांनी देव पवित्रत्म तशेंच करूंक आशेता आनी पवित्रत्म जावन आसा तें आमच्या मागण्यांत तसलो जीव प्रस्तुतपणाचें ते एक संगत हाडूंक शकचो तो मात्र जावन आसा आनी तो आशेता आमी सोडून दिवंक आमचें जिवीत आमचें मागणें आमची कूड आमची बोगणां आमचें काळीज आमचें सकड समर्पण ताचें थंय दिवचे खातीर ते जाल्यार लायफलेस फ्रुटलेस डेसोलेट बॅरन सिच्युएशन्स खंयचीं आसात गी तें फोडनातलीं जिवनातलीं मरोन गेल्लीं देसवाट जाल्लीं आनी वांसपणांत आसलीं ती सकड सन्निवेशां तसलीं जिवितां तसली सेवा तें बदली जें जाय जाल्यार पवित्रत्म्यान थंयसर येजय आनी तो आमचें तें मागणें
आमचें तें एक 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 मध्यस्थपणाचें प्रस्तुतपणाक पावचें तसलें मागणें तें एक आटेविट्यांचें मागणें एक दुखां गळोवचें मागणें पवित्र आत्म्याच्या अधीन जाल्लें मागणें पवित्र आत्म्याक सांगचें तसलें म्हजें तावन करूंक म्हजे वयर हे पवित्र आत्म्या म्हजे वयर सावळी घाल आनी दुसऱ्यांचेर कोणा खातीर आमी मागता गी तांचे खातीर आमी मागचें देवा तूं सावळी घाल म्हज्या भावाचेर तूं सावळी घाल म्हज्या भयणीचेर तूं सावळी घाल म्हज्या पुताचेर तूं सावळी घाल म्हज्या दुवेचेर तूं सावळी घाल तूं तूं थंयसर काम कर तूं थंयसर एक तुजो जीव तो नवें रसन करचो स्थिती बदलचो सन्निवेश बदलचो सुटका हाडचो पिडा गूण करचो साल्वासांव हाडचो कश्टांक दगदंक त्या एक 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 नाच करन तुजो जीव थंयसर नवें रसन हाडन नवो बरवसो हाडन नवो जीव हाडन नवें रसन करचो तसलो जीव तूं थंयसर घाल म्हणून पवित्र आत्म्याक समर्पण दिवचो दुसरी संगत आमी पळयता आमकां उदाहरण दिवंक आनी एक उदाहरण आमी पळयत अब्राहमाच्या जिवितांत आमी ड्युट्रॉनॉमी लेट अस टर्न टू ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 ओके ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 आमी एक घडया थंयसर ड्युट्रॉनॉमी 32 द्वितीनियम just give 32 ओके नव्या वचनांत अशें वाचता आमी पूण जाकोब जालो सर्वेस्पराचो सुवांटो इस्रायल भाग ताच्याच दायज आसो ओके पूण जाकोबाची सुरवात हांगासर जाकोब म्हणटा आसतना जाकोब एकलो म्हण न्ही इस्रायल देशा विशांत देव हांगासर उलयता ओके सो इस्रायल कशें आरंभ जालें अब्राहमाक देवान भायर हाडलो 10व्या वचनांत आमी ताचे विशांत थंयसर पळयता तो ताका मेळ्ळो अरण्यांत ओके गरजणेन भरलेले पाड पडलेले सुवातेर ताणें ताका राखलो आनी सांबाळलो एका धाकटुल्या परी ताची आपुरबाय केली जशें आपलो गोंटेर राखतलो गरुड आपल्या पिलां वयर जोंप काडटा तशें ताणें आपले पाकाटे उसोवन ताका धरलो आनी आपल्या पाकांडीचेर बसोवन ताका उखलून व्हेलो ओके सो हें सक्कड देव करता ओके हर एक डिटेलाक वचोंक म्हाका नाका आनी वेळी पावना डचशीट्सान सांगलें हर एक हांव सांगूंक वचना पूण आमी अब्राहमाक पळोवचें जाल्यार अब्राहमाक सुरवेर आपयत आसतना आनी ताका इजाक जल्मता पर्यंत अब्राहमाक देवान बसायतना कसो आसलो तो आरंभार तशेंच ती पृथ्वी खंयच्या रितीर निराकार आनी देसवाट जाल्लेली जावन आसली की त्याच पर्यंत तो आसलो ताका भुरगीं नासली ताची पतीन साराय ती प्रायस जाल्ली तोय प्रायस जाल्लो भुरगीं ती जल्मोवचे स्थितींत तांची कूड नासली म्हूण रोमाकाराक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता आनी तशें आसता आसतना पवित्र आत्मो तशेंच तो करता देव ताका परत बसायता आनी रोमाकाराक बरयल्ल्या पत्रांत जावं दी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत जावं दी 11व्या अध्यायांत रोमाकाराक बरयल्ल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत ओके तुमचेर हांव सोडटा ती स्टडी करूंक थंयसर आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर ते सांगता तो जावं दी अब्राहम जावं दी सारा जावं दी तांच्या ती सकत नातल्या आपल्या कुडी तांणी थंय पळोवना पूण बसावणें संपूर्ण करूंक सच्च्या देवाच्या सत्ते तांची दिश्ट गेली म्हणून आमी पळयता आनी तशें करता आसतना तांच्या कुडींत बोळयलें म्हणून आमी पळयता हांगासर आत्तां आमी वाचल्या त्या संगतेंत आमी कितें आमी वाचलें आत्तां तो जशें आपलो गोंटेर राखतलो गरुड आपल्या पिलां वयर जोंप काडटा तशें ताणें आपले पाकाटे उसोवन ताका धरलो आपल्या पाकाटीचेर बसोवन ताका उखलून व्हेलो कितें सांगतात
सरस्पराची सकत तांचेर सावळी घाली लागली. कशें रकाप म्हणून आमी तो शब्द आमी आयकलो. ओके, रकाप हेब्रेवांत बरयले ते सावळी घालचे विशयान, ओवर शॅडो, तो हवरींग ओवर. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 2 आमी पळयल्ले बरी. तो उदकाचेर पवित्र आत्मा कशें थंयसर भोंवून आसलो, तशें देव ताची सकत अब्रामाचे वयरी घालता आनी साराचे वयरी घालता. आनी कितें जाता तें तांच्या कुडींत असर हें जाता. ओके, हें पुरो जाल्या उपरांत आमी पळयता तें इजिप्ताक वेता आसतना जावन दी उपरांत ते कितें ती अब्रामान सांगलें आमी पळयता कितें, तूं म्हजी भयण म्हूण सांग इत्यादी इत्यादी. कितें त्या डिटेलाक आमी वचनाका, पूण कितें जालें तांच्या कुडींत एक असर हें जालें म्हणल्यार आमी पळयता. तांच्या कुडींत कितें करूंक सकत ना तर लेगीत ती करूंक ती पावली. देवाचो जीव आयलो, देवाचो आत्म्यान तांचेर सावळी घाली. आमी फकत पळयता कितें इजाका विशयांत मात्र आमी पळयता. आमी सबार फावटी आमी चिंतिना ताच्या उपरांत ती अब्रामाक भुरगीं जाल्लीं म्हणून सांगून. ओके, उपरांतल्या सारा मेल्या उपरांत अब्राम परत काजर जाता म्हणल्यार आमी सबारांनी ध्यान दिवन आसतलें. ओके, सो केटुरा म्हणल्यार एका स्त्रिये लागीं तो काजर जाता आनी ताका चिंता आनी एक 3-4 या 5 कितलीं भुरगीं जातात. थंयसर आमी वचना ह्या वेळाचेर, पूण कितें सांगूंक आशें तांगी इन पासींग देवान तांचेर सावळी घाल्ल्या उपरांत, पवित्र आत्म्यान ताचेर सावळी घाल्ल्या उपरांत हांगासर सांगले बरी गरुडा बरी ताचेर तो जोंप मारचे विशांत पाकाट्यांचेर ओवच्या विशांत आनी ताचे सकत तांचेर घालच्या विशांत. आनी रोमाकारांक बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायान तें बरयल्ल्या विशांत तांच्या कुडींत ती सकत आयली. कितें जायनातलें गी तें आसा थंयसर जालें. तांचे थंय जीव आयलो, तांचे थंय तरणाटपण आयलें आनी इजाक थंयसर आयलो, हांसो तांच्या जिवितांत आयलो, जीव तांचेर आयलो आनी संतत ती जाली म्हणलें आमी पळयता. एक व्हड इज्रायल नेशन, एक राष्ट्र थंयसर उत्पन्न जालें. कोणा मुखांत इजाक जल्मोन, इजाका मुखांत जाकोब जावन, जाकोबाचें नांव इज्रायल म्हूण बदलोवन आनी तें इज्रायल म्हणलो देश थंयसर, राष्ट्र थंयसर जाल्लें आमी पळयता. इस्काणी थंयसर देवाची सकत आयले जाल्यार, देवाचे आशिर्वाद आयले जाल्यार, देवाचो आत्मो काम करता आसतना आमचे मुखांतर कितें देव करूंक शकता म्हणलें एक ती संगत जावन आसा. आनी तेंच जावन आसा आयजाया 66 वर्स 8 वर्स 7 and 8. केदाळा देवाचो लोक चियोन, तुमी जावन आसा सियोन. कोण सियोन? आतां ते सियोन जावन आसा देवाची सभा ती जावन आसा. देवाची सभा केदाळा त्या प्रसूतपणाच्या मागण्याक ती वेंटता, देवाच्या आत्म्याक अवकाश करून दिता. ताची सावळी तांचेर पडटा. मोरयेचेर ताची सावळी पडुल्ले बरी. देवाची सावळी त्याच्या सभेचेर ती पडटा आसतना, ताची सकत पडटा आसतना, मागण्याक वेतेल्यांचेर ताची सावळी पडटा आसतना, प्रेयर वॉकाक वेतेल्यांचेर ताची सावळी पडटा आसतना, मागण्यांत रावतेल्यांच्या त्या पंगडाचेर ताची सावळी पडटा आसतना तसलें देव काम करूंक शकता म्हणलें तें आमी समज जाय जाल्लें जावन आसा. आज मोरयेचेर ताची सावळी पडटा आसतना अब्राम आनी साराचे जिवितांत कशें जालें तशेंच मोरयेचेर सो आमी त्या पवित्रत्म्या विशयांत आमी पळयत आसतना सुरवेर तें कितें जालें, थंयसर आकार नातल्ल्या, निराकार जावन आसल्या, देसवटेक वळख जाल्ल्या तसल्या एका स्थितींत पवित्रत्म्यान काम केलें. अब्रामाच्या आनी साराच्या जिवितांत काम केलें, इज्रायलाच्या जिवितांत देवान काम केलें, मोरयेच्या जिवितांत ताणें काम केलें. आनी थंयसर साल्वासां हाडटलो, बाचावी हाडटलो सोडवणदार थंयसर आयलो. आनी ती सेवा आज सभेक ताच्या लोकांक ताणें दिल्ली आसता आसतना तेंच आमी करूं जाल्यार तसलेंच काम, तें साल्वासाचें काम सभे मुखांतर जेजूक परगट करून, जेजूक सोडवणदार जावन दिवंक आमकां तो फावो करता. आनी जेत्सेमानी तोटांत कितें जालें थंयसर जाल्लें तेंच परत ताच्या सभेक तो करूंक आपयत आसतना कितें तुमी एक घंटो म्हजे सांगता मागण्यांत रावंक शकची नात गी म्हूण जेजून ताच्या शिसांक ताणें विचारलें.
केदाळा सभा तशें करता आसतना ताचे संगी मागण्यांत ती एकवटून रावता आसतना थंयसर आत्म्या सांगता पवित्र आत्म्या सांगता एकवटून ती रावता आसतना तीस सावळी थंयसर जेत्सेमानी तोटांत पडलेली आनी जेत्सेमानी तोटांत त्या एका प्रस्तुतपणाच्या आटेवेट्यांनी पाशार जाल्ल्या जेजू मुखांतर कशें तें साल्वासावाचें देणें सबारांक तें आयलें आनी इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 11व्या वाचनांत आमी पळयलें की ही शॅल सी द ट्रवेल ऑफ हीज सोल एंड ताचें सीड ताचें ते संतान तो सबार संतान ताका दितलो म्हूण आमी पळयता हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयता की सबार पूत येवचे खातीर जेजून कितें केलें म्हूण सांगून आनी सभे मुखांतर सबार पूत आनी सबार दुवो ताका मेळोवंक साध्य जातलें तसल्या एका मागण्यांत समर्पण दिता आसतना तसल्या एका मागण्यांत देवाच्या आत्म्या कडेन सांगून आमी रावता आसतना देवा पवित्र आत्म्या तूं कितेंय आशेताय जाल्यार म्हज्या जिविता मुखांत म्हज्या बगना मुखांत म्हज्या काळजा मुखांतर म्हज्या त्या समर्पणा मुखांतर कसल्या संगतीन तूं पाशार जावंक म्हाका करताय जाल्यार आत्मीक रितीन तें एक तुजें काम जावचे खातीर हांव आसां तयार हांव आसां तुजे संगी तुवें उठयतना हांव आसतलें तुवें वचोंक सांगतना हांव आसतलीं तूं सांगतना हांव करतलो म्हणून सांगून आमी आसता जाल्यार तसल्या एक व्हड संगत देवाचो आत्मो करूंक आमकां आमी तशें जावचें आमी पळयतले आनी एक उदाहरण जावन आसा पेद्रूचें तें जावन आसा पेद्रू आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमी पळयता 5व्या अध्यायांत पळयता ताची सावळी थंयसर पडटा आसतना तो चलता आसतना त्या मार्गाच्या त्या रस्त्याच्या देगेनी पिडेस्तांक ते हाडून दवरतले आनी तो पवित्र आत्म्यान तो इतलो भरिल्लो की ताच्या सावळेन पावन पवित्र आत्मो थंयसर त्या पिडेस्तांचेर पडलो म्हूण सांगून पवित्र आत्मो मात्र तें करूंक शकता पेद्रूची सावळी वय पूण कोण त्या सावळेंत आसलो कोणाची त्या पेद्रूच्या सावळेंत कोणाची सावळी आसली मोरयेचेर पडुल्ली तीच सावळी अब्राम आनी साराचेर पडुल्ली तीच सावळी पवित्र आत्म्याची सावळी उदकाचेर आसली तीच सावळी पवित्र आत्म्याची ते गरुड जोंप मारचे बरी ती आसली पाकाट्यांच्या सावळी तीच आसली पवित्र आत्म्याची पेद्रूच्या सावळेंत ताची सावळी थंयसर आसली तें आमी समजूं जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या सावळेंत ताची सावळी पडत जाल्यार तेंच संगत देव करूंक शकता म्हणलें आमी जाणा जावं जाल्यार तसल्या मागण्याक पवित्र आत्मा आमकां आपूण व्हरतलो हांगासर हें सांगता आसतना फिन्नी विशांत आमी सबार पोटी आयकलां जावयात वाचलां जावयात तुमी वाचूं ना जाल्यार म्हजे तावन आयकल्यात जावयात हे दुसऱ्या देवाच्या सेवकांत तुमी आयकलां जावयात फिन्नी चलता आसतना तो गड्याच्या पाटीचेर बसून सावारी करून तो वेता आसतना खंयच्या शहरांत तो पावतालो की त्या शहराचेर वयर एक सावळी पडटाली देवाची सावळी पवित्र आत्म्याची सावळी आनी ती सावळी पडुल्ले कडेन थंयसर पत्की रोडून देवा थंय परतताले ते जागेच सगळे देवाच्या त्या सावळे भितर ते येताले कित्याक तो गेल्ले कडेन देवाची सावळी वताली पवित्र आत्म्यान तो तसलो बरोवन तो गेल्लो पूण तशें जावचे पयलें तो देवा मुखार राखून आसलो आनी देवान ताका भरलो आनी थंयसर सांगता तो पवित्र आत्म्यान एक तसली एक आशा आनी तसलें एक मागणें करूंक तसलें एक देवा सांगता रावाजें म्हणलें तें एक ताचे ते उद्वेग तो येता आसतना बोगना येता आसतना तो धांवता रानाक धांवता म्हूण ताच्या चरित्रांत बरयलां आनी तो थंयसर त्या रानाक थंयसर गेल्ले कडेन पवित्र आत्मो असो ताचेर येता आनी पवित्र आत्मा ताका भरता ताच्या पवित्र आत्म्याच्या मोगान आमी पळयता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 5व्या वचनांत आमी पळयता देवाचो आत्मो देवाचो मोग आमच्या काळजांत तो बसचो म्हूण सांगून आनी थंयसर ताका घडिल्लें तेंच जावन आसा फिन्नीक त्या वेळाचेर पवित्र आत्म्यान देवाचो मोग असो भरलो तो आखरेक तो बोबो घालूंक सुरू करता आनी सांगता देवा रावय म्हाका आनी घेवंक साध्य जायना म्हाका म्हूण सांगून आनी तसलो मोग घेवन तो चलता देवाचो आत्मो तसलो एक प्रभाव घालून ताका व्हरता तो
आणि शरांक गेल्ले कडेन त्या प्रदेशांच्या तो आसल्या त्या प्रदेशाच्या त्या विस्तीर्णांत आसल्या त्या लोकांच्या वयर तसले एक अनुभव तांकां येता. बघाचें आमचें मागणें जायचें आज, सभेचें मागणें जायचें, सभा पालकांचें मागणें जायचें, लिडर्सांचें मागणें जायचें, मागण्या झुजारी म्हणटल्यांचें मागणें जायचें. आज कितें देवा तसलें एक काम तुज्या सभे मुखांतर आज करिनाय गे तूं. इसायास प्रवादीन 46व्या त्या अध्यायांत तो सांगता परत तूं थंयसर आयिल्ले बरी, तूं देंवत आसतना तें सगळें तें कॅन वी ओपन टू दॅट. ते सकड ते सुकी लांकडां ती उलपल्ल्या भाशेन तूं आयलोय. 64 आयजाया 64. तशें तूं येवचो नाय गी परत एक पावटी, मोळा बोगतें कर तूं येवचो नाय गी म्हूण तसलें मागणें. तर आज सभेचें मागणें तसलें मागणें, तसलें एक अत्रेक, तसलें एक उलो देवा तुवें करूंक जाय म्हूण सांगून. अंतराळ पिंजून तूं सकयल देंवन आयिल्लोय जाल्यार तेन्ना पर्वत तुज्या मुखार तरतरते आसले. सुक्या झाडांक लागून जळटल्या उज्या भाशेन, उदक खतखतयतल्या उज्या भाशेन हे राष्ट्रांक तुज्या मुखार तरतरचे खातीर तुजें नांव तुज्या दुस्मनांक उगडापें कर. तूं करतलोय म्हूण आमी चिंतूंक नातलीं तीं भयंकर कृत्यां तुवें केलीं तेन्ना तूं सकयल देंवलें आनी तुज्या मुखार पर्वत तरतरले. आपणाचेर पात्य तेल्यां पासत असलीं कृत्यां करतलो तुजे सारको दुसरो देव आसा म्हूण कानांनी केदींच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केदींच पळोवंक ना. कोणा खातीर तो हें सकट करता? आपणाचेर पात्य तेल्यां पासत असलीं कृत्यां करतलो तुजे सारको दुसरो देव आसा म्हूण कानांनी आयकूंक ना, केदींच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केदींच पळोवंक ना. पूण तूं तसलो देव आपणाचेर पात्येल्ल्यां पासत असलीं कृत्यां करतलो. आमी पात्यव्यांगीताचेर हांगासर आसलीं आमी सगळ्या पात्यव्यांगीताचेर असल्या पात्येन ताचे कडेन मागया आमी देवा तूं करूंक शकताय. फिन्ने मुखांतर केल्लो तूं तशें करूंक शकताय. जेजूच्या मागण्या मुखांतर केल्लो म्हणजे तें करूंक शकताय. एलियाच्या मागण्या मुखांतर केल्लो तें म्हजे मुखांतर करूंक शकताय. हान्नाच्या मागण्या मुखांतर केल्लो म्हजे मुखांतर तूं करूंक शकताय. अब्राहमाच्या मागण्या मुखांतर केल्लो म्हजे मुखांतर तूं करूंक शकताय. फिन्नेच्या मागण्या मुखांतर केल्लो तूं म्हजे मुखांतर करूंक शकताय. पेद्रूच्या सावळे मुखांतर केल्लो तूं म्हजे मुखांतर करूंक शकताय. आत्तां आमी वाचल्लीं सकड उतरां तीं आयजाया 66 केदळा सियोन केदळा प्रसूतपणाच्या दुखेंत तें रावता आरंभ जातच तें प्रसूत जालें. आनी ताच्या पयलेच्या या ताच्या कॅन वी हॅव 66 ऑल्सो. तसलें मागणें आमचें तें आसा जाल्यार देव तसलें करूंक शकता. प्रसूतपणाची दूख सुरू जावच्या आदीं तिणें जल्म दिलो. येणें येवच्या आदीं ती एका भुरग्याक प्रसूत जाली. असली खबर कोणें आयकल्या? असलें घटन कोणें देखलां? एकाच दिसा भितर एक देश जल्म येवंक शकता. एक राष्ट्र रोखडेंच उत्पन्न जावंक शकता. तरी सियोनान प्रसूतपणाची दूख सुरू जाता आपल्या भुरग्यांक जल्म दिलो. त्या सवालाक ही जाप दिवन सांगता तर राष्ट्र जल्मोंक शकता. राष्ट्र जल्मोंक शकता. आमचो प्रदेश जल्मोंक शकता. कुटुंबां येवंक शकतात. आमी मागचे एकल्या खातीर कुटुंबां येवंक शकतात. एक प्रदेशूच येवंक शकता. एक राष्ट्रूच येवंक शकता. साध्य आसा
तेंच देवान सांगचें तेंच आसा गी आसा म्हणून ताका सांगता देवाचो देवाचें उतार. आनी आयजाया 64 तेंच सांगता अशें केल्लो तूं तुजेर पात्य येयल्ल्या खातीर कितें सक्कड करता तें तसलो देव तूं म्हणलें. कानांनी आयकोंक नातलें दोळ्यांनी पळोवंक शकनातलें तें तूं करूंक शकताय. हेंच आयच्या स्टडीचें तें एक उद्देश आनी आमकां देवान सांगचें उतार म्हणून हांव पातयेतां. आनी तसल्या स्थितीक आमकां वचोंक साध्य करून दी म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक साध्य करून दी म्हणून. कितें आमी आयकल्लें मोगाचें न्हू तें आमकां आमी फकत आयकून रावूंक न्ही पूण आमकां भोगूंक तें जाय. हीच आशा म्हजी आनी आमची जावन आमकां भोगूंक जाय. स्टडी कितलेंय करयेत कितलेंय वाचयेत पूण आमकां केदाळा देवा थंय केलें तुवें दक्षिणाच्या जिवितांत केलें ताचे मुखांतर केलें ताच्या सभेंत केलें. बारा विशांत आमी आयकलें मागल्लें आमी आयकलें. थोड्यांच्या 2 घंटेच्या मागण्या मरिफात थोड्या फावटी अर्ध्या घंटेच्या मागण्या मरिफात थोड्यांच्या 4 वर्सांच्या मागण्या मरिफात थोड्यांचे 1 फावटी मागणें करता आसतना थोड्यांचे 7 फावटी मागणें करता आसतना. तर सोम्या म्हजें कितलें मागणें जाय तुका. आमी कितले फावटी तुजे मुखार ये जाय आमी केदाळा तुजे मुखार ये जाय रातीक तुजे मुखार बसा जाय की दिसाक बसा जाय की ह्या म्हजी जिणीस तवळ तुज्या आत्म्याच्या त्या एका उगडापणांत आसून म्हज्या काळजाच्या गुंडायत हांव एक उलो तुजे मुखार उबो करूंक म्हाका साध्य जाय जाय. म्हजी सेवा अशीच वर्सां फाटल्यान वर्सां वेताना दीस वेता आसतना म्हयने वेता आसतना अशीच रावा जाय की ह्या आनी कितें गी चड आसा गी देवा तें तूं म्हाका दिवंक आशेताय गी देखून तूं म्हजे कडेन उलयताय गी देखून तूं म्हजे कडेन असली बायबल स्टडींत म्हाका बसोंक तुवें साथ आसा केलाय गी हांगासर आपयलाय गी. म्हज्या कुटुंबाच्या कोणा खातीर हांवें मागा जाय. म्हज्या पुताचें भविश्य कितें म्हज्या पुताक कसल्या सेवेक तुवें आपयलाय म्हज्या धुवेक कसल्या स्थितीक तुवें आपयलाय कसल्या सेवेक तुवें आपयलाय. म्हज्या जावयाक कितें जाय म्हज्या घोवाक कितें जाय म्हज्या बायलेक कितें जाय म्हज्या भावाक कितें जाय म्हज्या भयणीक कितें जाय म्हज्या आत्मीक भुरग्यांक कितें जाय म्हज्या सभेक कितें जाय म्हज्या कुटुंबाक कितें जाय देवा कितें तूं आशेताय म्हजे कडेन आज कितें तूं सांगूंक आशेताय. हें एक मागणें देवा कडेन सारयांगी आज एक निचेव करयांगी सोम्या कडेन आज तुजें सांगात हांव करसितलो वेळ करसितलो तुज्या आत्म्याक म्हाका आयकूंक जाय तुज्या आत्म्याचो ताळो म्हाका आयकूंक जाय कितें म्हाका सांगूंक आशेताय तूं त्या मुखांत. ही बायबल स्टडी हांगास मुग्ध जाय की ह्या म्हजे कडेन दुसरें कितें सांगूंक तूं आशेताय म्हजे कडेन कितें सांगूंक तूं आशेताय ती बायबल स्टडीन तें आयकूंक जायना. म्हजे कडेन तूं कितें सांगूंक आशेताय तें म्हज्या मागण्याच्या जाग्याचेर तूं उलयताय. ही कितें पुरो स्टडी आमी आयकली गी मोगाच्यान ती आमकां प्रेरेपण करचे खातीर ताच्या बियोंड आमकां वचोंक देव फावो करून दी. आमचे कडेन उलोवंक दी आज रातीक उलोवंक दी स्वप्नांत उलोवंक दी सकाळीं उठोन मागण्यांत येता आसतना उलोवंक दी देव आमचे कडेन विचारया देवा इतल्या दिस रावंक सोदनाका गुंडायक तूं आपोवन व्हर म्हाका तुज्या उतराच्या उजवाडान प्रकटणान म्हाका आपोवन व्हर. आनी म्हजें मागणें जावन आसा हांवें कितें सांगल्लें गी तें म्हजें लिमिटेड समजोणी आनी तें सगळें कवर करूंक म्हाका जावना आज. ताच्या बियोंड सोम्याच्या आत्म्यान तुजें तें आनी म्हजें तें कितें पूण करीत जाल्यार आनी ह्या मंगळूर शहराचेर तो प्रभाव पडत जाल्यार ह्या आमचे तावन आमी खंयसर वेता थंयसर प्रभाव पडत जाल्यार सभेक उज्जीवन येत जाल्यार म्हज्या मागण्या वरवीं हें शहर बदलत जाल्यार सोम्याचें जावन बदलत जाल्यार म्हजो लोक सोम्या थंय येत जाल्यार कोंकणी लोक म्हजे सोम्या थंय येत जाल्यार कोंकणी लोक उज्जीवन पळोवंक शकत जाल्यार कोंकणी लोक नीज सोम्याक नीज सुवार्ता घेवन नीज तसो मोग करची जावन एक हांगासर एक व्हड एक जमात एक व्हड एक पर्ज ताचे खातीर व्हड एक सभा ताचे खातीर ह्या सभा ह्या शहरांत देवा खातीर सोम्या खातीर नांवाक न्ही
बगार तासो लोक जावन तासो प्रत्येक लोक जावन ताच्या सक्तेन भरिल्लो, ताच्या महिमेन भरिल्लो, ताच्या महिमे खातीर जियेवसो, मागण्यांत रावसो, तसलो एक लोक आसा जावन तूं आनी हांव समर्पण करूंक शकता गी, मोल बांदूंक शकता गी. त्या पॉली म्हणल्या त्या स्त्रियेन केल्ले बरी, मोल बांदूंक शकता गी आमच्या पुता खातीर, आमच्या दुये खातीर. नेहमायान सांगलें, फायट फॉर युअर wives and your daughters, fight for your sons and your daughters, for your family. तो सांगा लागलो. आनी हांगासर उदाहरण पळयता आमी पॉली म्हणल्या त्या स्त्रिये मुखार आमी तयार आसा गी, या आमी सोण सोडटा. तो असो, तो म्हाका आयकना, म्हजी धूव अशी, ती म्हाका सांगलें आयकना. आमी रावता गी, आमी थंयसर रावता गी, ताच्या सन्निध्यांत, ताच्या मुखार त्या प्रस्तुतपणाचें तें एक आसन घेवन, तें पोजिशन घेवन, पॉस्चर घेवन आमी रावता गी. आमची सेवा बदलूंचे खातीर मोल आमी बांदता गी, हांव आनी तूं. आमी करूंक शकता. आनी अखेर करच्या पयलें एक उतार सांगूंक हांव आशेता. सबार पोटी दादले तांकां दिल्ली ती जबाबदारी कितें सांगता. फस्ट तिमोथीचें पयलें पत्र 2 अध्याय 8वें वचन अशें सांगता, सर जाग्यांनी दादले आपले हात झगड्या वयले भावार्थान ते उबार सांगून सबार पोटी दादले चलवतात. सबार पोटी तांच्यो स्त्रियो थंयसर त्या आस्थानाचेर रावतात. आनी एका भयणीक हांवें रिसंटली सांगलें, आनी तें आसा जजेसांत आसा, डेबोरा म्हणली एकली स्त्री, थंयसर दादलो आसलो, तो झुजाक वचूंक तयार नासले त्या वेळार. ती डेबोरा ती मुखार सरता, राय तो मुखार वचूंक शकना, आनी तो सांगता तूं आमकां लीड करून वच. देखून सबार पोटी देव स्त्रियांक उठयता, स्त्रियांक आपयता, स्त्रियांक तें स्थान घेवंक सांगता, स्त्रियांक लिडरशीप घेवन मुखार वचूंक झुजोवंक सांगता, मागण्याच्या स्थानाचेर रावंक शकता. आनी हांव पत्तेता सगळ्या म्हज्या काळजान हें सांगता आसतना, हांगासर मात्र न्ही, हेर ह्या संदेशाक आयकत आसतना सबार स्त्रियांक त्या एका जाग्याचेर रावून प्रस्तुतपणाक ते पवित्रत्म्या मुखांत सबार व्हड संगती पवित्रत्म्यातावन प्रस्तुत जावच्याक देव आपयते आसा, लिडरशिपाक आपयते आसा. दादले हे नंतर हांव स्त्रियांक उपयोग करूंक शकता म्हणटा देव, आनी तें करच्या खातीर देव आपयते आसा. तयार आसा गी तूं, तयार आसा गे हांव. आयकल्ली आमी शकता दादले आनी स्त्रियो, तरणाटे आनी तरणाटी आमी तयार आसा एक असल्या जाग्याक आनी असल्या वेळाक. हॅव यू कम टू द किंगडम एट सच ए टायम एज दीस. मोर्देकायन एस्तराक सांगलें, तूं ह्या वेळार ताच्या उद्देशा खातीर तूं जल्मून आयिल्लो गी. त्या आसावाला सांगता ही बायबल स्टडी हांव अखेर करता, प्रिचींग एंड टिचींग. सो मे गॉड ब्लेस अस. आमकां सोमेस्तांक आशिर्वाद कर. आमकां ह्या वेळाचेर आनी ह्या जाग्याचेर ताणें दवरलां आनी आमी जल्मून आयल्या. आमकां हांगा पोजिशन केलां म्हणल्यार आमी पातयेता जाल्यार ताचे मुखार म्हळ्यार आमी सोदया, एकामेका खातीर मागया, म्हजे खातीर मागया, आमी म्हजे खातीर मागया, आमी एकामेका खातीर मागया. देवा तुजें योजन फुलफील करूंक म्हाका साध्य कर ह्या दिसांनी म्हूण सांगून. बापा तुजे मुखार आमकां समर्पण आमी येता. Holy Spirit, you are the agent of birthing. खंयच्यो आमच्यो आशा आसल्यार त्यो जारी हाडिच्यो जाल्यार पवित्र तुवें तें करी जाय, तुवें जीव दी जाय, तुवें त्या एका जाग्याक हाडी जाय, साल्वासाक दिवचें तुवें जावन आसा, तुवें उलोवचें जावन आसा, तुवें जीव दिवचें जावन आसा, तुवें प्रस्तुतपणाच्या मागण्याक तुवें व्हरचें जावन आसा, आनी प्रस्तुतपणाक व्हरचें तुवें जावन आसा. आमचे थंय सबार आशा आसात, सबार स्वप्नां आसात. Only you can help us. You can give us the grace.
आमकां जाय जाल्ली कृपा, आमकां जाय आसलें बोळ आमच्या जिवितांत, आमच्या कुडींत, आमच्या मोतींत, आमच्या काळजांत तुवें काम करी जाय. तुज्या अधीन आमी जाता सगळ्या, तुज्या अधीन जाता. रक्त मासाच्या संगतीचेर जैत व्हरून तुवें आपयत आसतना तुका मेळोंक आमी आर यू अवेलेबल टू बी यूज्ड बाय गॉड. तें सवाल तूं आमचे कडेन हर एकल्या कडेन विचारताय. आजय तूं विचारताय. तें मोल बांदूंक आमी तयार आसा गी म्हण सांगून. मोल बांदचें आमी तयार आसा म्हणली कितलीं जाणां मानतात म्हणलें तूं जाणा आसाय. आनी आमचे वरवीं जायना म्हणलें आमी जाणा आसा. देखून साध्य कर पवित्रत्म्या, साध्य कर पवित्रत्म्या, साध्य कर, आमकां साध्य कर. आमचे तावन ह्या शहराक, ह्या लोकांक, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या भाव भयणीक सगळ्यांक एक आशिर्वाद जावंक आनी तुज्यो त्यो सर्गींच्यो संगती प्रसूत जावचे तसलें मागणें आमचे थंय आसा करूंक तुजेत अधीन आमी जाता. तूं प्लीज हेल्प अस बिकॉज यू आर आवर हेल्पर. तूं जावन आसाय आमचो सहायक, तूं जावन आसाय आमचो मजतदार, तूं जावन आसाय सभेचो मजतदार, तूं जावन आसाय म्हजो मजतदार, तूं जावन आसाय आमचो मजतदार. पवित्रत्म्या आमकां मजत दी, तुजी मजत आमकां जाय. ह्या दिसांनी आमकां मजत जाय जे आयकल करचे खातीर, विधेय जावचे खातीर, मागण्यांक तुजे मुखार रावचे खातीर आनी तुवें सांगलें तितलो वेळ रावचे खातीर, सांगलें तितले फावटी येवचे खातीर तुज्या पांय तळा. आयकल आयकोन सोडच्या खातीर न्हय बगार, तुका विधेय जावचे खातीर. आमची मेटां तूं आशिर्वाद कर, आमच्या मागणे तूं आशिर्वाद कर, आमचो स्पर्श तूं आशिर्वाद कर, आमचे हात पाय आनी आमचे दोळे, आमची जीब आशिर्वाद कर. तुज्या हातोटींत घे आनी तूं उपयोग कर. सुमी मरयेन सांगलें बरी आमी तुका सांगता हांगा आसा तुजो साकोर. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं, तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. हांगा आसा तुजी साकर्ण, तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. हांगा आसा तुजो पूत, हांगा आसा तुजी धूव, तुजी खुशी म्हजें तें जावं दी बापा. आमकां तुज्या आशिर्वादान धाड. तुका आमचें तें महिमा जावं दी. हो प्रदेश बदली जावं दी, हें शहर बदली जावं दी. तुज्या नांवाक महिमा जावं दी, तुजें राज येवं दी, तुजी खुशी जावं दी. सर्गा जाता तशीच आमच्या मदें आनी आमच्या मुखांत मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र आनी उंचल्या नांवान. आमेन, आमेन.